Milagres de Chandor. Yes. Yeah. Kunso tiatr, so kunso avos. Is it which tiatr number? This one. Why? 11 show. 11. Yeah. 11 show ka 11 tiatr. 11 tiatr. 11 tiatr. I mean this show. No? Yeah, yeah. Yeah. Get lost aja mengele ikra show dale. Why? Da show mengele aku cawan dale Ravindra Bhavana Margam. So all show I mean lokka pasod kita gela. North Goa. Why? North Goa. So gula lo kinga bados Margam aytala. Why? Mengeti aco pa. So in korpa main nahlo settingnya lagu problem dana. So I inga ta kela. Kup tras gion. Zai te tras poli maka tiro asrama mengele don kantra masa settingnya problem zale tiro asrama. Why? Why? So आता आयकित केला तिआत्र हांव कोता तसो कोता लोकां पासून आनी तुवें चोयला आसतलो बायक सारको हावज फूल पॅक जाला हय स्टार्ट जालो ना पूण सारको पॅक आजे पयली कितले तिआत केल्या सगळे मुगेले 56 जाले प्रोडक्शन 56 प्रोडक्शन डिफरंट प्रोडक्शन डिफरंट खंयच्या वर्साच्यान केन्ना आसताना 84 आसा 84 वर्सा कितले दोन तीन येतात दोन येता तीन येता केन्ना मीन आनी कार्नवालाकूय भयतालो हांव तें म्हणटा काउंट केलो हांवें खेळ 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 तियात खेळ जमनी वयले आनी सांगू नाका हांव सावता सारको किंग म्हणल्यार जातालो लोकां खबर आसा मगे उडवी म्हणून आयली लोकां खबर हय आनी मेन चॅलेंज कितें तियात फुडें व्हरपाक मुगे चॅलेंज आतां हांव बिजनेसांतूय भितर सरलो वेरी डिफिकल्ट जाता म्हाका 13 आसतना हांव येत कित्याक मुगेली एम आहा जी आमगे गोंयां जे कितें रियलिटी पळय जाता घार घरान जाता गांव गांवांत जाता म्हाका दिसता पडटा न्हू तें अवॉयड जावपाक जाय आनी मिनींगफूल लोकांक तियात्र हाडपाक जाय सो तें परत रिपीट जायना जावपाक आतांच एक तियात्र आसा म्हगेलो आनी दाखयला गेट लॉस तियात्र भाव पूण कितें करून सांबाळपाक जाय थोडे भाव बरे आसताय थोडे मातशे वायट आसताय तेंकां वायट आसाय तेंकां मातशें जाग्यार येवपाक जाय सेकेंड सून आसताय सगळ्यो सून वायट आसनाय जायत सुणू भांगरा भाशेन आसताय जे खूब जल्म आयलो चेडवांकूच्यान बरी सून आसताय पूण थोड्यो सुना हांवें मातशें घरा डिस्पोट घाताय तेंकां हांवें मातशें एक लिसांव स्टीप आसलो दिला हें तियात्र गेट लॉस आनी जायते आहा आनी सक्सीड हे तियात्राचेर गेट लॉस तियात्र बरें चलता हावजफूल चलता नांव कित्याक नांव गेट लॉस कित्याक गेट लॉस म्हळ्यार सांगनाका चड स्टोरी सांगनाका इंटुज दी हांव जाय जाणान म्हणलो म्हाका हय मिलाग्रीस हे तियात्र तूं भोगसण कित्याक दिना काय म्हूण बॉक्सर म्हणजे मेसेज मेसेज बॉक्सर म्हणजे नॉट मेसेज मॉरल फॉगिवनेस कित्याक दिना अशें म्हणलां म्हाका सो हांवें दिलो ना म्हणलो हा बाबा केसले कामां बॉक्सण दिवपा जाय म्हूण पूण हांवें दिलो ना कित्याक बॉक्सण तो दिल जाय न्हू रिपिटेशन चलता रिपीट कोताय आं थिंग आमकां बॉक्सण मेळटा आमी अनको करया मिस्टेक करया सो हांवें दाखयलो हिंग बॉक्सण ना हांव क्लियर कोता कळ्ळें न्हू कित्याक जाय जाण म्हणटा म्हाका बॉक्सण दिवपा जालो सुनाक अशें म्हण ना हें रिपीट जावपाक जायना सो ते पासून हांवें बॉक्सण दिलें ना अशें करूं नाका देव बरें करूं थँक्यू एंड ऑल द बेस्ट ऑल द वेरी बेस्ट आय नो यू आर वेटींग लॉट ऑफ वर्क टू दॅट देव बरें करूं थँक्यू फॉर युअर टायम